सरकार करूंक शकता. चॅक मारता आता तुमकां खबर ना, सगळ्या कडेन झाडां लावपाची कामां करता पळय कितले दीस टिकता. आनी ही हरयाळी हे सगळे गोंयाचे अशे हे सगळे प्रोजेक्ट घेवन कोण कोण हांगा येयले पळय तांकां सगळ्यांक झाडून घातले तरूच ही हरयाळी आमची उरतली. नाजाल्यार तुमकां मेळटा म्हणून ही हरयाळी काबार करिनाका. झाडां लावपाचे ना, जंगल काबार केले ते ह्या झाडांनी जंगल काबार केले. हे आता नाटक जंगल काबार केले सरकारान ते ह्या झाडांनी गाय अजब दिसता. पयले तुमी ही झाडां लायल्या आनी ह्या झाडाचे आता नाटक आहे. आनी ही ती 10,000 20,000 अशी बारीक बारीक चिल्ल शोभेची झाडां. जंगलान झाडां असली ती कसली, जंगलान झाडां असली ती कसली, ही असली झाडां असलेली हे लायले तुमी आता 10,000. पळया खरं म्हणल्यार जांभळ, कडुलिंबू, जायते वखदाची जी खरेंच निसर्गापासून आमकां कितें मेळटा हें लावपाक जाय अशें. पण हें नाटक. ही खंय आंध्रासून का खंयसून झाडां हाडल्या आनी ही आतां सगळे लावपाची आहा. आमची रानांतली झाडां मारली ती असली काय नासलेली, हे सगळे शोभेचे. गरीब गोंय एक झाड गोंय हे सगळे कार्यक्रम आज जाले. ही झाडां आमच्या रानांतली न्हू, ही आमच्या झाडांतली मारूंक ना. कसले कसले झाड मारला आनी ही असली डेकोरेशन केला. बरी गजाल. चल तितलें तरी हे डेकोरेशन तरी जालें. फुडल्या फुडें एक झाड खंय आवयच्या नांवान एक झाड खंय आवयच्या नांवान कितें कितें करतले काय सरकार. आवयच्या नांवान कितें कितें करतले. असली झाडां खरें लावा. तुमकां आनीकूय दाखय. कडुलिंबाचें झाड खरें म्हणून जाल्यार न्ही असली झाडां लावपाक जाय. पण पळयला तुमी न्ही हे कडुलिंबाचें झाड, आवळ्याचें झाड, मागीर अशोकाचें झाड, हे एक झाड आसा. म्हणजे जे खरेंच पिंपळ जावं खंय तरी जेका लागून दुसऱ्यांक उपयोग जाता. मागीर बिश्याचें झाड चड करून खरें म्हणजे सबंद रस्त्याक न्ही कितें लावपाक जाय, कडुलिंबाचें झाड लावपाक जाय. जेका लागून कोणाकूय ते उपयोग पडपा सारकें. नाका जाल्यार नाटक करतात मेल्ले जावपाचे आनी करोडोनी हांगा आतां पयशे दाखयतले. नाटकां मडगांव हेजे हायवे रोडार कसले हाडल्या झाडां, फुलांची झाडां हे सगळे नाटक करतात. करोडोनी पयशे मेळ्ळे म्हणटले 10,000 झाडां लायल्या. तांच्यांनी टाकुळो कुड्डूक तेरे हे खरें लावपाचे. काल पर्यंत दीस एनवायरमेंट दीस मनयलो. झाडां जी लायली ती सारकी लायली दिसता तुमकां. पर्यावरणाच्या नांवान सरकारान जे पळय आपले शेत केला, पयसो पळय कोठ्यांनी मोडला, हे सगळे नाटक. तुमकां हांवें व्हिडिओ दाखयला कशा रितीनी ती झाडां लायल्या. पर्यावरणाच्या झाडां जी झाडां लावपाक जाय ती ह्या सरकारान लायली ना. हिरवे हिरवे करता म्हटले, गोंय हिरवे करता म्हटले, आमी सगळे हिरवे जावया झाडां माळा. तुमी काजीची झाडां 3,000 4,000 तुम्ही झाडां कत्तल केली. ते शिवोली आंब्याची झाडां 50-60 वर्साची आंब्याची झाडां ती कत्तल केली. खंय तुमी दवरले मोपा तुम्ही इतले सगळे कत्तल केले. आता कारापुरा लोक बसल्या ते इतले कत्तल केले. तुम्ही युनिट मॉला कडे ते तुम्ही कत्तल करून सुद्धा हे ते दोनापाला तुम्ही ते सगळे कत्तल करून गेले. ही झाडां एदी झाडां लावून तुम्ही पर्यावरण सांबाळटले. अक्षरशः पर्यावरणाचा अपमान केला यांच्यानी काल. झेत मला फक्त ओडपाक लागून आणि काय ना. खरी झाडां कोणाची लावपाची, वडाची, पिंपळाची, मागीर अशोकाची, मागीर ती कितें म्हणटात शिश्याची, जांभळाची, अशी झाडां जी अशोकाची ही सगळी झाडां आसा जी पावस हे करता ते ऊन पळय आसा ते सांबाळटा ते. जे सूर्य स्वता सांगता मरे म्हाका ती झाडांच दिश्टी पडना, हांव तेंचे म्हणून इतली गरमी वाडल्या. कसली झाडां ही एदी झाडां लोक आपल्या कंपाउंडा भितर कितली लायता. आनी झाडाचे जेका मान मर्यादा आसा जो खरोच कितले तरी बिल्डिंगेन तूं पळयशी ती बिल्डिंगूय सांबाळटात आनी ते सगळी झाडां लावन पिकलेले पान काडटात,
झाडाक मातशें कितें जाल्यार खत घालतात हें घालतात म्हणजे तांकां झाडाची आवड आहा आनी सरकार जे आमच्या पुर्वजान कोणी झाडां लावन दवरलेली आहा सगळ्या तेंचो सत्यानाश केला आनी हेचे झेता मारून येदी झाडां लावन दाखयता पर्यावरणाचे प्रेम हे पर्यावरण प्रेम एक नाम माँ के नाम एक झाड माँ के नाम आवयच्या नांवान कितें कितें करूंक ना तुमी आवयचो पयलीं तुमी अपमान केलो ती म्हादई लोकांच्या हड्ड्यार मारून एसेंब्लीन म्हजी आवय म्हणून म्हटलेली ती थंय तुमी काबार केली ती लोकांच्या हड्ड्यार दिली तुमी माझी बस केली ती काबार केली लोकांचो बिझनेस काबार केलो आता आवयच्या नांवान तूं एक झाड लायता कसले येते झाडां येती गार्डनान लोक लायता तसली झाडां कसले झाड लावंक जाय कित्याक हो सगळो शो कित्याक हो सगळो इतले हे रे आवयच्या नांवाचे हे म्हणटा आवय नासलेले म्हणून हे असले उलयता आवय जर आसलेले हे असले उलयचे नासले जेका आवयचो अभिमान आसा तांकां तिडो घेता हे आवयचें नांव घेवन लोकांची भावना जी आसा पळय ती पिड्ड्यार करतात हे लोकांची भावना पिड्ड्यार करतात पळयना तू हे जे झाडां रोंपे हाडलेले तेंच्यांनी हे सगळे विकत हाडलेले आसतले दिसता तुमकां आंध्रासून हांवें ते हेका विचारलें कितें से लाया कितलो पयसो आसतलो ते झाडां अरे आता कोट्यांचे बिल येतले कोट्याचे ते पळयना युनिट मॉला कडेन 25 करोड मोडले ते पत्रे लावन डुप्लिकेट पत्रे लावन ते आता ते झाड हे लोक आता पर्यावरणाच्या नांवान कोट्यांनी पयसो दाखयता 1000 कोटी आता तेंच्यांनी रीण काडला हे सगळे लोकांक रीण काडपाक समज फाल्यां जर सरकार हेंचे येवंक ना दुसरे कोणाचे सरकार येयले तेंच्यांनी अशे कपलार हात मारीत रावचे ही हेंची आयडिया आनी हे लोक बोचूंक रावतले आनी काय रावचे ना हे हेंची सगळे कसले ते गवत लायता तुमी आनी म्हणटा पर्यावरण अरे गवत म्हणून तुमी माडाक तुमी गवत केलो गवताक तुमी माड केलो असले करून एसेंब्लीन उलोवपी तुमी ते ओपोजिशनूय बी तसलेच जाल्या आनी ते रुलींगूय बी तसलेच जाल्या उगडास दवर हेंकां कांय उरोंक ना हेंचे एका पब्लिकान आतां येवन म्हाका एक प्रश्न विचार तुका म्हणले खापरेश्वराचो तो पिंपळाचो झाड तो तांकां कितें अडचण करतालो जो ताका सांगता न्हू मागीर तुका खबर आहा शैलेशान हांगा बेळगांव गेलो आनी ते पळय तेंच्यांनी ते झाड सकयल गणपतीचें देवूळ आसा आनी ते झाड तेंच्यांनी कशें कवर करून कशा रितीनी बांदलें म्हणजे त्या लोकांक पर्यावरण खरें म्हणजे जाल्यार सलाम मारपाचें ते झाड कशें उठयलें आनी ह्या मेल्ल्यांनी कसोच खापरेश्वरान हेवटेन तेवटेन हालून ते झाडाक तांकां कितें नुकसान आसलेलें म्हणून आता पळयत जाल्यार तो भायल्यानूच गेलो कितें तमाशा म्हणजे तुम्ही दाखोवपाचे एक दात आनी चाळपाचे एक दात असले करता सगळे मेळे 40 आसा पळय न्हू एक दुसऱ्यांक म्हाका तुका करून सपोर्ट करता म्हणे हेंच्याकडे पर्यावरणाचे हांकां प्रेम आहा पर्यावरणाचो काल जाल्यार अक्षरशः हेंच्यांनी अपमान करून दवरला अपमान केला ती इल्ली गार्डनान घालता तसली झाडां लायल्या आनी झेत मारला खंय आहा ती कडुलिंबाचें झाड खरें म्हणजे जाल्यार सबंद गोंयान जावपाक जाय कडुलिंबा पासून कितले मनशाक आरोग्य बरें जाता खबर आहा हेंचे कडेन आहा रे ते जे पावस ओडटा पावसाक आपयता असलीं झाडां आसूंक जाय जे लोकांक खावपा पिवपाक आंबे जाय काजू जाय असलीं झाडां लायना काजवांची सगळे लोकांचे जंगल जळून कितलीं झाडां गेलीं तुमी तुमकां भावना आसा व्हडले ते प्रोग्राम करता काजू हे आनी ते म्हणून इतले करून तुमी सगळे सत्यानाश करता आनी पर्यावरण प्रेमी तुमी खरें म्हणजे जाल्यार पर्यावरणाच्या विरुद्धाचे तुमी काय ना अपमान केला तुमी पर्यावरणाचो एक दीस झाड लावपाचें नाटक करता आनी अख्खे जंगल काबार करता हे रावणाच्या वंशातले एक दीस झाड लावपाचें तमाशो हो तमाशो पळय काल केला तो एक दिसाचो तमाशो फक्त दाखोवपाची दात हे चावपाची दात हे प्रेमी रे जाल्यार हे लोदाक कोदाक नाका जाल्यार ते पुतानी हाडून हांगासर कचऱ्याचो ढीग फाल्यां आनी कितें करून सगळे आमचे जंगल काबार करचे नासले उगडास हे प्रेमी न्हू हे दुश्मन पर्यावरणाचे दुश्मन आनी हे पापी हे असले हे पर्यावरण सांबाळटले गवत लायतले आनी पर्यावरण सांबाळटले आतां पावस कुड्डूक तेरे मागीर ताकुळो पावसूच कितलो जल्मांक घालतलो तसले लायतात हे आनी झेत मारतात देव घडटा पळय देवान जे निर्माण केल्ले पळय ते सगळे काबार केल्याय तेंच्यांनी काबार केल्या आज कुड्डूक लोकांक खावंक मेळना ताकुळो लोकांक खावंक मेळना सगळे पर्यावरणाचे तेरो खंय मेळना लोकांक पयलीं लोक असले हाडून आपले पावसाचे 4 म्हयने आसा पळय ह्या हेजेर जगताले लोक आज हेंका लागून लोकांक सगळ्यांक हे करून नाशाडी करून दवरल्या हेंच्यांनी हे बरें करो